आयज वृक्षारोपण जाल्लेलें आसा. हे कसली कसली झाडां आसा, कित्या खातीर आसा? एक म्हटल्यार जेन्ना ह्या डिपार्टमेंटचो ताबो आयलो त्यानंतर म्हजी पयली प्रायोरिटी आशिल्ली ती म्हटल्यार WR डिपार्टमेंटाची जमीन जी आसा ती केंद्राच्या बाजून आसूं किंवा ऑफिसाच्या बाजून आसूं ती सगळी जमीन जी आसा पयली वीच इज द एसेट ऑफ WRD तो आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय आशिल्लो. आनी त्या अनुसार फाटल्या जवळ जवळ वर्स 1.5 वर्सांत आमी परत परत मिटिंगेक हो विशय घेतल्या नंतर हांवें आनी म्हजे बाकीचे लोकांनी म्हणजे चीफ इंजिनियर वगैरे तर आमकां जवळ जवळ 60 किलोमिटर जे आसा पळय न्ही ते आमी फेन्सिंग केल्लें आसा. लेफ्ट बँक कॅनल आनी एक साऊथ बँक रायट बँक कॅनल हे दोनूय कॅनलांचे बाजूक जी 15 मिटर किंवा 10 मिटर जमीन जी आसा ती टोटल सगळी फेन्सिंग केल्ली आसा. आज हांगसर हे वृक्षारोपणाचो कार्यक्रम जो आसा पळय न्ही हांव मुद्दम आयला ते पळोवपाक फेन्सिंग आमचें सारकें आसा की ना केलां तें आसा की ना वगैरे तर बरे पद्दतीन फेन्सिंग केल्लें आसा. आनीक जमीन जी आसा पळय न्ही ती सेफ गार्ड केल्ली आसा कारण इट इज अ गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटाचो एसेट आनी पर्टिक्युलरली ऑफ WR डिपार्टमेंट. आनी त्या बरोबर आज वृक्षारोपण जें आसा पळय न्ही सालेलकर जो आमचो आसा पळय न्ही चीफ इंजिनियर आनी 10,000 बांबू 1,000 रक्तचंदन आनी 6,000 मेडिसिनल प्लांट्स ही हाडिल्ली आसात आनी ती सगळी ह्या केंद्राच्या बाजून जी जमीन आसा त्या जमनीक रोवपाचो कार्यक्रम आज सुरू केल्लो आसा. ताजे मुखार ही सगळीं झाडां रोवन जातलीं आनी ताजी निगा वॉच एंड वॉर्ड जें म्हणटा पळय न्ही तें करपा संबंदी मागीर नंतर उलोवन थारायतात की सादारणशे 5 किलोमिटर कोणा कडेन दिवपाचें दुसरे मुखाले 5 किलोमिटर कोणा कडेन दिवपाचें ताजे मुखाले 5 किलोमिटर अशें करून ताजें नाल्यार रोयले आनी गेले आनी फाटल्यान झाडच ना जालें हें जावपाक जायना. अशें आमचे एग्रीकल्चर ऑफिसर जो आसा पळय न्ही शिवानंद आसा नंतर मागीर तुमचें नांव कितें म्हटलें शेटये आनी थोडीशी काळजी घेवची पडटली. फिल्ड स्टाफ जो आसा पळय न्ही तो फिल्ड स्टाफांनी बीन हाजेर लक्ष दिवचें पडटलें. जें झाड रोयलां हांव लक्षांत घ्या सँक्टिडी म्हणून हांवें म्हज्या आईचें नांव हांगसर बरें म्हणून सांगलां प्रभावती अंकुश शिरोडकर सकयल मागीर ब्रॅकेटांत सुभाषाचें नांव घातलें जाता कळ्ळें. म्हजे आईचें म्हणजे WRD मिनिस्टर आसतना झाड रोयिल्लें आनी मागीर हो सुंदर असो मोळो तयार जालो. हांवें येता आसतना पळयलें सुंदर माती आसा थंय सुंदर बरी माती आसा. मेडिसिनल प्लांट जे रोयल्यात तेजे सादारणशे 6 वर्सां नंतर म्हटल्यार 6 वर्सांनी जे प्रॉडक्ट आसतले पळय न्ही आतां हाजी प्रॉडक्ट म्हटल्यार कितें ताका फळां फुळां न्ही ताजें मूळ जें आसा पळय न्ही तें मूळ जें आसा तें व्हरतले ते आनी ताजे पासून मेडिसिनल व्हॅल्यू जो ताका आसा तो मेळोवपाक पडटलो. बांबू सर आसा टायप जे आसा पळय न्ही तो सिरिसीचो एक मनीस आसा एग्रीकल्चर फार्मर आसा तो हें काम करता. ताणेंच आमकां ही प्लांट्स दिल्ले आसात ऑन द कंडिशन दॅट बाय बॅक म्हणटा तशें. आनी बांबूची आसा पळय ती एका जाग्यार लायली जाल्यार खूब जाता मागीर ती दुसऱ्या झाडाक त्रास दिवची ना न्ही. आमची दुसरी झाडां नात न्ही हांगसर केंद्राचे दुसरी सहसा झाडां ना आनी बांबूच झाडां आसा पळय न्ही ते आफ्टर पर्टिक्युलर पिरियड ती कट करपाक जाय. ती बरोबर मॅच्युअर टेस्ट जालें तो बांबू जो आसा पळय वापरपाक जाय एक तरी टिंबरा खातीर किंवा पेपर मिल. आतां कशें पद्दतीन वापरपाचें तें आमचो एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा पळय न्ही ताकाच ब्रीफ रिपोर्ट तयार करपाक लायला आनी तो रिपोर्ट जो आसा तो वी वील सर्क्युलेट आमच्या सगळ्या अधिकाऱ्यां भितर सगळ्या लोकां भितर सर्क्युलेट करतलो जेणे करून झाड जें रोयता पळय न्ही तें झाड कसलें त्या झाडाचो फायदो कितें आनीक ताजें भविश्य काळाक ताजें कितें जावंक शकता हें आमकां सगळ्यांकच कळूंक जाय. आनी त्या अनुसार आमचो एग्रीकल्चर ऑफिसर जो आसा पळय तो आनी प्लस आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर किंवा एसिस्टंट इंजिनियर हाणें ती म्हायती सगळी हें करची प्रिंटेड कॉपी काडची ताज्यो आनी आमच्या सगळ्या स्टाफा भितर सर्क्युलेट करची. इवन गांवचे लोक आसा पळय न्ही मुखाल्ले एक प्रोग्रामाक तांकां इनवॉल्व करून घ्या कारण हें काम जें आसा पळय न्ही 8 दिसान रोवन जावचें ना आनी ताका सादारणशे 10-15 दीस लागतले. ताजी पयलीं हो तुमचो रिपोर्ट तयार जावन म्हाका सोमार दीस येता त्या सोमार दीस सकाळीं म्हज्या टेबलाचेर जाय की चंदना झाडाचो उपयोग कितें आनी कितलीं आमी झाडां हाडल्यात हाव मच वी हॅव स्पेंट हो एक पेपर जातलो. दुसरी झाडां जीं आसात पळय न्ही म्हणजे बांबू ताजे आमी कितली प्लांट्स हाडल्यात ताजो फायदो कितें कित्या खातीर वापरपाक मेळटा ताजो कॉस्ट कितलो कळ्ळें ना. आनी तशें मागीर तिसरें म्हटल्यार तुजें मेडिसिनल प्लांट्स कितले हाडली कोणा कडेन हाडली ताजो एड्रेस वगैरे सगळें एक सारकी प्रोफायलची तयार जावपाक जाय. जशें आमी खंयच्या कामाची फायल सांबाळून दवरतात की आमकां RTI प्रस्न येतलो अशें म्हणून तेच पद्दतीन हे झाडां संबंदी सुद्दां आमी सगळी म्हायती आसा पळय की आमचे कडेन प्रिजर्व करपाक जाय. आनी नाव इट इज क्वायट इजी आतां सामकें सोंपें आमी कंप्युटराचेर सेव केलें जर जायत एवरीथींग उरलें तशें परमनंटली उरतलें. ओके सर. आमचो बदामी ना आतां आमचो सालेलकर आसा पळय न्ही ताका परबी दिता की खूब झाडां ताणें म्हणजे ह्या पद्दतीन ताणें खूब झाडां हांगसर हाडल्यात. म्हाका दिसता दीस इज फॉर द फर्स्ट टायम इतले मोठ्या प्रमाणांत
10 आणि 16,000 आणि एक 17,000 झाडां एक म्हयन्या भितर हांगसर रोवपाचो प्रयत्न करता हें कमीचें काम न्ही. अशीं जर 17,000 झाडां किंवा 20,000 झाडां आमी जर हांगर रोयलीं जर जायत खंय सावथाक केळाचे TIPचे म्हाका रोयलीं जाल्यार म्हणल्यार रोवपाक जायच ती. ओके, वील टेक अप द इश्यू. बरी आसा शेतां न्ही माती एकदम बरी आसा, फातोरी विशेष ना. खंय खंय हें आसा तें सांगता.